सो हॅलो गाईज, कशा आहे तुम्ही? बरे आहे ना? आम्ही बी बरे आहे. आणि इस्टा केस गेल तुम्ही? बरं गेलो ना. आणि आमला बी बरं गेलो. मातशे भायर सरली आणि मागीर झालं म्हणतो बरं. जेली आयली तुम्ही बरं गेलो ना. ओके. आणि न्हू आयज एक रेसिपी दाखयता. दाखलीशी चिकन ब्रेस्ट गेला आहे. याचे क्रिस्पी बटरफ्लाय चिकन करता कळटो का? हे चिकन ब्रेस्ट गेला आणि याचं अशें करून क्युब्सां मातशें कट केलें दाखलें. ओके. मागीर रेसिपी ती दिसली घरां कोत्तें हांव. आनी हे पोटेटोज गेले अशें करून कट केले. 3 पोटेटोज गेले आनी अशें करून कट केले. आनी मिठा उदकान घालून फुगोवन दवरले. ओके. आनी हेचो हो डार्क सॉस घातले 1 टेबल स्पून. पेप्रिका घातले आनी ओरिगेनो ऑर लायम. आनी हे पेपर पावडर आनी हे चिली पावडर आनी गरम मसालो आनी हे हें फ्ला मैदा फ्ला तें घातलें. ओके. आनी डीप फ्राय करपा तें म्हणलेलें. ओके. दाखयता कितें करून ती. हांव आयन चय हांव एक सॉल्ट बी लायन दवरलोली. आतां न्हू हांव एका जिंजर गार्लीक घातां. चय 1 टेबल स्पून एक जिंजर गार्लीक घातां. ओके. आनी चय हांव सगळें घातां. चिली पावडर, गरम मसाला, पेपर पावडर सगळें घातां. मिक्स करून दवरतां. ओके. तांकां लागोवं जाय न्हू. अच्छा हाँ डार्क सॉस घाता 1 टेबल स्पून गायला. पेप्रिका गायला. आता ओरिगेनो घाता आणि मिक्स करून दवरता. लायम लायता. अच्छा 1 लायम ज्यूस घाता आणि मिक्स करून दवरता. अच्छा लायम ज्यूस, फूल लायम ज्यूस घाता. याचं हांव मिक्स करून दवरला. 15 मिनट्स अशें दवरतले. मसाला लागली न्हू. आनी कोणाक कल्लर जाय जाल्यार कल्लर घालूंक जाता. हांवें घायलें ना. ओके. कितें करून म्हणजे कल्लर घायनासतनाय जाता आनी अशेंय करून जाता. रेड कल्लर जाय जाल्यार तुमकां कल्लर येवपाक जाय जाल्यार घालपाक जाता. हांव घायना. हांव सिंपल अशें करून करता. ओके. आतां न्हू हांव हेचें कायल गरम करून दवरलां. तेल घालता आनी तें गरम करता डीप फ्राय करपा न्हू. तें म्हणगेलें आनी दाखयता तुमकां हांव कितें करून करता. चोय पोटेटो ती स्लायस मारलो ती घेयल्या आनी एक चिकना क्यूब हितून घायला आनी हेचो अशें करून तूत पिकान हांव तें हें कोता अशें करून. ओके. अशें करून कोत्तोलें आनी कोण कोण हिंग दोता दाखयता तुमकां. चोय अशें करून चोय अशें करून पोटेटो घेयला ही स्लायस आनी हेचें अशें करून दवरलां आनी अशें करून फोल्ड केलां. ओके. आनी तूत पीक लायता अशें करून. चोय अशें करून बरें स्नॅक्सा टायम खावपाक. चोय अशें करून चोय हांव अशें करून आतां केलां. आतां हें डीप फ्राय करूंक घाता. ओके. हें चोय हांव तेल मगे गरम जालें. आतां हें डीप फ्राय करूंक घाता. सगळें जाता. चोय हांव अशें करून फ्राय करपाचें डीप फ्राय अशें करून आनी मातशें जावपाक जाय तें. ओके. चोय मगे आतां अशें करून जालें क्रिस्पी बटरफ्लाय चिकन. ओके. अशें करून कोताय. ओके. तुमी दाखयलें तुमी कितू जाय तें घेवपाचें. हांव क्वॉन्टिटी चोवपा तुमी तुमगेलें. हांवें मगे एकू चिकन ब्रेस्टा केलां. ओके. आनी मसाला सगळें दाखयलें तुमकां. हें आनी अशें करून करपाचें तुमी बी ट्राय करून चोयाय. हांव आं आनी मागीर म्हाका सांगाय सॉसा बराबर सर्व करूंक जाता. ओके. आनी म्हाका कमेंटा सांगाय आनी मगे चॅनला सबस्क्रायब कराय, शॅर कराय. ओके.